Just imagine. Just imagine. नमस्कार इश्टानो आणि जस्ट इमॅजिनाच्या या एपिसोडान तुमचे स्वागत. इश्टानो, फाटल्या एपिसोडान हांवें सांगलेलें की ह्या एपिसोडान हांव ते फायनल 3 नांवां डिक्लेअर करतलो म्हणून. आमकां ऑडिशन्स दिलेले अरावंड 15 पार्टिसिपंट्स आमकां ऑडिशन्स दिलेले, तितले 8-9 बरे पार्टिसिपंट्स तुमच्या मुखार फाटल्या आठवड्यान दवरलेले आहे. सो तितूंतले जे बेस्ट 3 सिलेक्ट जाल्या ते आसा. आपण आतांच कशें सांगतलो हांव तें, तेन्ना मागीर तुमी प्रोग्राम पळोवचे ना न्हू. एट द एंड ऑफ द एपिसोड सोंपतलो तेन्ना ही नांवां हांव डिक्लेअर करतलो. पण सद्या परत एकदां आमचे ते 8-9 पार्टिसिपंट्स तुमच्या मुखार परत दवरता. गौरीश सावर्डेकर. गौरीश, तू खंयच्यान येयला? वास्कोच्यान आयला. हांव जुवारी नगर रावता MES कॉलेजी कडेन. ओके. आनी तूं कितें करता? हांव फॅकल्टी आसा मायस मणिपाल इन्स्टिट्यूट ऑफ कंप्युटर एड्युकेशन, थंय शिकयता. हो कोणा भशेन दिसता? खंयच्या एक्टरा भशेन? बरं, हांव कोणा भशेन दिसता? तर भियो नाका तूं, तुज्या रिजल्टाचेर काय इफेक्ट जावचो ना. तूं सांग. अनुपम खेर. हेलो, नमस्कार. मैं हूँ सोनू निगम. प्रूडेंट के सभी दर्शकों का स्वागत है. बरें, हांव तुका एक लिरिक्स दिता, लिरिक्साचे वर्डिंग्स दिता. सो ते लिरिक्साचे वर्डिंग्स हे सिंगर्स कशे म्हणटले ते तूं मातशें म्हणून दाखयतलो. लिरिक्स आसा: कानो बटाट भेंड्या भाजी मटर पनीर. बपिदा. कानो बटाट बटाट कानो भेण्या भाजी मटर पनीर. दुसरं असं अनु मलिक. कानो बटाट भेंड भाजी मटर पनीर. कानो बटाट भेंड भाजी मटर पनीर. दुम तारा दुम तारा दुम तारा दुम तारा दुम तारा दुम तारा दुम दुम तारा दुम तारा दुम तारा दुम तारा दुम तारा दुम तारा दुम. कानो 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 भेणे बटाट भेण्या भाजी मटर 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 पनीर मटर पनीर. हेच जर तूं लिरिक्स HD बर्मनाच्या म्युझिकानसून करतलो जाल्यार कशें करतलो? SD बर्मन सॉंग. तुजी बर्मन. ना, तुजी एज कितली? 27. 27. HD बर्मन बी तुमी मरे कोणा याद दवरचेत ना. HD बर्मन वन ऑफ द फेमस अँड बेस्ट म्युझिशियन. ओ कानो रे ओ बटाट. कॉमेडी करता म्हणून एक वेळ बरें गावपाक जालें आसता. जर गावंक गेलो जाल्यार एक वेळ कॉमेडी जालें अशें. बरें, आमचो नेक्स्ट पार्टिसिपंट जो येयल्लो तो वास्कोच्यान येयल्लो आनी ताचें नांव आसा इरफान काझी. तेणी लाफ्टर चॅलेंजान बीन भाग घेतला खंय, म्हणजे आमचे स्टेट लेवल आसता पळय अशें लाफींग कॉम्पिटिशन, तितून बीन ताणें भाग घेतला, प्रायजां घेतला. आनी MPTचो स्टाफ तो. इरफान काझी वास्कोच्यान नेक्स्ट पार्टिसिपंट. एक ट्रेन में मैंने एक भिखारी को देखा, एक फकीर को, बेचारा भीख मांग रहा था. और उसकी जो भीख मांगने की जो स्टाइल थी, जैसे वो भीख मांग रहा था वो इस तरह से मांगना था कि अल्लाह के नाम से कुछ दे दे बाबा, अल्लाह के नाम से कुछ दे दो. पर और जैसे वो भीख मांग रहा था, सभी पब्लिक, सभी यात्री उसको देख रहे थे. और वो भीख के सुर में एक गाना बोल रहा था. और गाना कुछ ऐसा था कि जुम्मा चुम्मा दे दे, जुम्मा चुम्मा दे दे जुम्मा. फिर एक महिला को बहुत तरस आ गया, उसने निकाल के चवन्नी उसके हाथ में दे दी. चवन्नी, मैडम जी मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं है, गाने पे गौर कीजिए मैडम जी. जुम्मा चुम्मा दे दे, जुम्मा चुम्मा दे दे जुम्मा. एक बेचारी बहुत महिला थी, बहुत बड़ी सी थी, उसको बहुत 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 तरस आ गया उस पर. उसने बोली चलो इसको जो चाहिए वो दे देते. उसने मैडम जी ये कौन थी, मैडम जी ये कौन थी. मैं बहुत खुश नसीब हूँ मैडम जी, आपने मेरे दिल की सुन ली. कितना प्यारा चुम्मा था, कितना नरम नरम चुम्मा था मैडम जी. क्यों ना हो बेटा, मेरे मुंह में दांत जो नहीं है. मैं घर पे चला गया एक दिन. घर पे जाते ही देखा कि मेरी बीवी जोर जोर से रो रही थी.
मैंने पूछा ओ मोहतरमा क्या बात है, क्यों रो रही हो? क्या बताऊँ जी, क्यों क्या होगा क्या बताऊँ, मैंने जो आपके लिए मिठाई बनाई थी ना, हाँ तो फिर क्या हुआ क्या? ओ कुत्ता खा गया। अरे उसमें क्या बड़ी बात है, नया कुत्ता ले लेते। इस तरह से कुछ और बातें होती है। आणि नेक्स्ट पार्टिसिपंट जो येयलो तो मोरजेच्यान योगेश शेटगांवकर आणि तेणें आमच्या मुखार दवरलो गोंयचो सगळ्यान फेवरेट कॅरेक्टर जो चडशा गल्लींनी, चडशा कॉलनींनी, चडशा गांवांनी, शहरांनी खंयी वचूं तो मेळटात, तो म्हणजे बेवडा. आमगेलो हेल्थ मिनिस्टर म्हणटा सोरो पिवप न्ही, सोरो एकदम वाईट, लोकांचे संसार बरबाद जाता अशें मिनिस्टर म्हणटा. पूण आमगेले इश्ट आसा ते म्हणटा सोरो जिवाक बरो, मातसो पिवपाक जाय, हांवें पिला पळय तोचो. हें जेन्ना जाता आनी इश्ट जेन्ना आमचो घरांत आसता तेन्ना तेंचे शेजाऱ्यांचे आयका, शी बाबा कितें तो अशें करप, शी रातभर बोल इतलें करप, आमगेलो हो अशें करना, केन्नाच करना. हांचो हो कशें करतलो, हांचो हो म्हणजे हांचो घो तो कशें करतलो. बायल्यान पियोन येवप, दारा फुडल्यान एक गटर आसा, गटरांत पडप, थंयच्यान भितर घेवन येवपी हीच. तो कितें करतलो, तेका बाबड्याक नासता उबें रावपाची ताकद. आणि नेक्स्ट पार्टिसिपंट जो आसा तो ह्या ऑडिशनांतलो सगळ्यांत यंगस्ट पार्टिसिपंट आमच्यान म्हणूं येता. 11th स्टँडर्डान तो शिकता. एव्हरेस्टो रॉड्रिगीस फ्रॉम रिबांदर. एव्हरेस्टो रॉड्रिगीस तुमच्या मुखार. नर्सीक म्हाका नर्स मेळ्ळी, नर्सीक जाल्ले. हे नर्स म्हटलें डॉक्टर खंय मेळटलो. ते म्हणलें स्ट्रेट वच लेफ्ट घे. मागीर स्ट्रेट गेलो आनी लेफ्ट घेतलें. हांवें दार उकडलें. हे डॉक्टर म्हटलें, डॉक्टर म्हाका प्लास्टीक सर्जरी करपाक जाय, कितले पयशे जातले? डॉक्टर म्हणपाक लागलो 1 करोड. 1 करोड म्हणल्यार हात पांय कडकडले. मागीर आनी हांव रावता. हांव मागीर चिंतलें, भायर येयलो आनी चिंतून हांवें मागीर सारकें चिंतलें. मागीर चिंतलें आनी म्हटलें डॉक्टर जरी तर प्लास्टीक आवडीत जाल्यार सर्जरी करपाक तूं कितले घेतलो? अक्षय कुमाराक तर आतां एक शिका मिक्सन शिकाराची ग्रायंडराची जर एडवर्टायज दिली, अक्षय कुमार हो करतलो. आम्ही दोघंही करता ती केन्नाय. हाय मैं हूँ अक्षय कुमार मंडलो. हाय मैं हूँ अक्षय कुमार. मैं आपके सामने ले लाया हूँ एक शिका मिक्सर और शिका ग्राइंडर. ये शिका ग्राइंडर, ये आप लोग पहले से ही जानते होंगे. और ये शिका मिक्सर. आणि बैकग्राउंड सुन देखा आवाज येलो. अरे फैमिली प्लानिंग था क्या? अब एक खा के मैं अपने बच्चों के सर तोड़ी मिलवा रहा हूँ. तो शिका मिक्सर और ग्राइंडर है. वाचलो एव्हरेस्टो रॉड्रिग्स तुमच्या खातीर. आणि आमचो नेक्स्ट पार्टिसिपंट जो आसा तो परत फोंडेच्यानूच आयला आनी तेजें नांव आसा प्रणव पवार. आणि तेणें सुद्दां आमच्या मुखार दवरलो तो गोंयचोच फेवरेट कॅरेक्टर बेवडा. परत एकदां प्रणव पवार फोंडेच्यान तुमच्या मुखार. तेरी एक एक गोटो की कसम पिलू. येता आसतना फोंडेच्यान म्हाका NGOचो मेंबर मेळ्ळो. बेजार हाडलो येता आसतना. म्हणपा लागलो मरोंक पिता हे दुसऱ्यांक त्रास करपा. आमकां करता ते करता, घरच्यांकूय करता. वाड पडयल्ले म्हाजें चाळवलें. हांवें कितें म्हण जाणा, तूं गेले पयशांचे पिता काय कितें रे हांव. आनी हांव मारपाक पिना, पिवपाक मारता. हेचे आमी सगळे बसल्या. आमचे पयशे सगळे जे आसा हांगा आसा, सगळे जे आसा पळय आमचेच आहा. आनी आमी फोंडेचे सगळे आमी एक आमची बायली सगळे आमच्यो तुमच्यो सगळ्यांच्यो सगळ्यो बायली आमच्यो. आनी तुमी पळयलें आतां फोंड्या कितें करता ते सगळे जे तुमी आसा आमचे सगळे ते आमकां फुडल्या वर्सा मातशे आमकां निवडून दिते. इश्टानो विसरू नाका ह्या एपिसोडाच्या एंडाक शेवटाक ते बेस्ट 3 नांवां, बेस्ट 3 पार्टिसिपंट्स हांव डिक्लेअर करतलो. स्टे ट्यून. लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक. Just imagine.
विसवा उपरांत तुमचे स्वागत इश्टानो, वेलकम बॅक. इश्टानो, आमचे उरलेले पार्टिसिपंट्स परत एकदा नजर मारया तेंचेर आणि मागीर शेवटाक आमचे बेस्ट 3 जस्ट इमॅजिनाचे बेस्ट 3 जे सिलेक्ट जाल्या तेंची नांवां हांव तुमकां सांगतलो. गडगड पडना जाल्यार पावस पेवचो ना आनी पावस पडना जाल्यार बेबे रडचें ना. सोमार येना जाल्यार मंगळार येना आनी मंगळार जायना बगोर बुधवार जायना आनी बुधवार जायना बगोर गुरुवार जायना आनी गुरुवार जायना जाल्यार भुरगीं जायना. सारकें न्हू? तशें जाल्यार इतले डायलॉग जर हांवें बरोवन म्हाजें हें पिक्चर हिट जायना जाल्यार हांव ह्या पावसाक ह्या बुकाक उजो घालता, उजो. तुम्ही टेलिब्रँडाचे एड्स, त्यांचे फिचर्स, त्यांचे प्रोग्राम्स तुम्ही खूपशा चॅनलार वयले आसतली, पण असली टेलिब्रँडाची एड और असले टेलिब्रँडाचो प्रोग्राम तुम्ही खंयच पळोवंक नासतलो. गौरव नायक फोंडेच्यान तुमच्या मुखार घेवन येता टेलिब्रँड्स एडवर्टायझींग, आमचो ऑडिशनाचो नेक्स्ट पार्टिसिपंट. इसको लगा डाला तो लाइफ जिंगा लाला, आ से आ तक. एक आयडिया जो बदल दे आपकी दुनिया. ॲडव्हर्टायज करप्यांनी देवाक लेगीत सोडले ना. कोण तरी म्हणटा विठोबा ज्या विटेर उबा आशिल्लो ती वीट आमची कंपनीची. कितें म्हणपा ह्या मनशांक? कितें सांगपा उरलां? अगर आप ये प्रोडक्ट यूज करेंगे तो आप शक्ति कपूर से रणबीर कपूर हो जाएंगे, जॉनी लीवर से माइकल जैक्सन हो जाएंगे. हेलो, अब हमारे साथ एक चाइनीज मिला रहे हैं. मेरी आंखें बहुत बारीक हुआ करती थी, मुझे ठीक से दिखा भी नहीं करता था और मुझे बॉल डांस में डांस भी नहीं करना आता था, इसलिए मुझे सारी गर्लफ्रेंड छोड़ के जा रही थी. फिर अपने रो मत, आपके जीवन में A1 ने क्या कमाल किया है. A1 एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसने मेरी पूरी लाइफ बना दी. या आमगे शाबण नासतालो, उदकूय न्हावपा मेळनाशिल्लें, तेन्ना A1 लायल्या पुरो घे वास. सगळे गांवाचे लोक सच्ची सच्ची तालिया थालिया थालिया.